आमी न्ही चिकली हॉस्पिटला कडेन आसा, वास्कोचे चिकली हॉस्पिटल जे आसा थंयसर आसा. ह्या हॉस्पिटलांनी खरें म्हणजे जाले न्ही, हे पळय तुमी पळयल्या चार चार एम्ब्युलंस आसा. आनी हालींच न्ही एक बिल्डर हेणे म्हणजे एक कोण तरी पळय बिझनेसमॅन आहा, त्या बिझनेसमॅनांनी हांकां हॉस्पिटलाक एक एम्ब्युलंस दिल्या. पण हे चारूय एम्ब्युलंस न्ही डिझल ना म्हणून न्ही बंद पडलेली आसा. आनी हेका विचारले जाल्यार बील पास जावंक ना, आनी कितें जावंक ना, आनी हे डिझल नासतना गाडयो अश्यो बंद पडल्या. आनी लोकांक 108 हांगासून 108 हॉस्पिटलाचे कोणी पेशंट धाडूंक जाय जाल्यार 108 आफयता. ही 108 कित्याक लागून आसा? खरें म्हणजे जाल्यार रस्त्यार एक्सिडेंट जालो, इमर्जन्सी कोणी खंय पडलो, जर घरा कडेन कितें हे जाता जाल्यार तेका गाडी ना जाल्यार ही हेचो वापर करूंक जाय. हॉस्पिटलाचे वापर करपाक लागून ही गाडी न्हू, पण ही गाडी 108 ह्या हॉस्पिटल आपल्या फायद्याक लागून वापरता. आनी हे चार चार एम्ब्युलंस कित्याक दवरल्या? आमचो आमदार आसा पळय मावीन गुदिनो, पयरूच तेणे ते ऑक्सिजनाचे इनॉग्रेशन केले. हांव म्हणटा हे तेणे पळयले ना, हे पळोवपाक तेका तोंड ना. म्हणजे लोकांची गैरसोय जाता तितली जावपाची. हांगासर लोकांक इतलो तुमकां सांगता, एम्ब्युलंस नासल्या कारणान लोकांक इतलो त्रास जाता. जी बायलां गुरवार आसा त्या बायलांक त्रास जाता. जेंका आनी कितें तरी आसा तेंका बांबोळे वचपाक जाय जाल्यार गाडी ना. 108 एक्सिडेंट रस्त्यार खंय खंय जाता थंय एक्सिडेंटा कडेन ही 108 पावना. मागीर ही 108 तेंच्यांनी आपल्या कार्याक लागून दवरल्या. आमचे मागणे आसा हेतून खरें म्हणजे जाल्यार हेल्थाचे ह्या लोकांनी वेवस्थीत पळोवपाचे. ते माविनाचेर विस्वास दवरून न्हू आमचे हांगा सगळेच पाड पडलेले आसा. देव बरें करूं.